Today, Benawali block is in front of you all to express concerns regarding the Foreign Contribution Regulation Amendment Bill 2026, which was introduced in the Lok Sabha. Benawali block expresses concerns regarding the bill, which will be brought into the next session. What is the concern that the bill proposes? To establish a designated authority with sweeping powers to seize, manage, and even dispose of assets and funds of organizations registered under the FCRA under this act, whose license are cancelled or surrendered or have been expired, including educational institutes, hospitals, churches, etc. We urge the Chief Minister, the Prime Minister, and the Home Minister of India to kindly drop this FCRA bill in the better interest of the people of India. आमगे आख्खे इंडिये भर चडशी एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट्स जे आसा तशेंच हॉस्पिटलां जायते आमगेले क्रिश्चियन ऑर्गनायझेशनान हे फॉर्मेशन केल्ले आसा, फाउंडेशन केल्ले आसा, ही सुरू केल्ली आमच्या क्रिश्चियन ऑर्गनायझेशनांनी. आख्खे इंडिये भर शुमर वयल्यान educational institute and hospitals are today being run by the Christian organizations. आता हे FCRA म्हणटाय ते अमेंडमेंट जे ते करून सोदताय ते हे सगळे ऑर्गनायझेशन केरीत भाशेन आमगे मायनॉरिटीज तांकां इफेक्ट जावपाचो चान्स आहा आनी ते म्हणल्यार ते अमेंडमेंट करून ते कितें म्हणटाय FCRA कायदे तेमी वाडयले आनी ते जरी तर फुलफील कोना जाल्यार पाडनाय जाल्यार गव्हर्नमेंटाक एक रायट येता की ही सगळी ऑर्गनायझेशन जी आहाय चड करून आमगेले क्रिस्तांवांनी ती गव्हर्नमेंटाक पावर दितलो टू टेक ओवर तेंगे आख्खे एसेट्स. म्हणजे एक मोठो इन्स्टिट्यूट आसा आमगे डॉन बॉस्को आहा, सेंट झेवियर्स आहा, कितलेच आमचे इन्स्टिट्यूट आहा की इंडिये भर तितून जायते पॉलिटिशियन देखून ते येसो कॉलेजीन शिकोवन वयर सरले आसात. ही सगळी इन्स्टिट्यूट्स आर गोइंग टू बी एट अ थ्रेट आनी हे रजिस्ट्रेशन जर तर कॅन्सल जालें जाल्यार गव्हर्नमेंट अक्वायर करतले विदाउट एनी रिझन. आणि FCRA ही बॉडी जी म्हणटाय ती बॉडी कोणाच्यान क्वेश्चन करून येना, तेका इट डजंट कम अंडर RTI लायक ED बी कितें आसता. एक जर तर रेड मारली इन्व्हेस्टिगेशन करपाक फायनली ते कोर्टान वचून केस फायल करून म्हणटकूच चॅलेंज करून जाता. बट दिस FCRA बॉडी कॅनॉट बी चॅलेंज. सो दिस लॉ कॅन बी व्हेरी डेंजरस और इट इज एन अटेम्प्ट टू टेक ओवर ऑल द इन्स्टिट्यूशन्स रन बाय द मायनॉरिटीज. सो हे आमकां असलो कायदो हाडपा न्हू आनी आमी उलो मारता आमच्या चीफ मिनिस्टरा लागीं गोंयांत आमचे कितलेशे इन्स्टिट्यूट्स आहाय क्रिस्तांव ऑर्गनायझेशन चलयताय ते टू सेफगार्ड द रायट्स ऑफ दीज ऑर्गनायझेशन. आनी आमचे ही कम्युनिटी जी आसा दे हॅव कंट्रिब्युटेड इमेन्सली फॉर द डेव्हलपमेंट ऑफ दिस कंट्री, वेदर इट वॉज इन एड्युकेशन और वेदर इट वॉज इन मेडिकल फील्ड. सो हे मोतीन धरून आमी उलो मारता की बाबा यसले बिल हाडपा न्हू. दिस इज नॉट अ गुड बिल. इट इज गोइंग टू बी very detrimental to the organizations which are running or NGOs which are running for the betterment of this country. फाटल्या दिसांनी जे आमी आयकता पेपराचेर जावं आमचे न्यूजांचेर की आमचो सरकार न्यू बिल पास करूंक सोदता FCRA, तेजेर आमी केरीत भाशेन निशेध मारूंक सोदता आनी आमी गव्हर्नमेंटाक उलो मारूंक सोदता की असली ऑर्गनायझेशनां जी आमचे गोंयांत चलतात, आमचे मिशनरीज ऑफ चॅरिटी जावं दुसऱ्यो ऑर्फनेजी जावं जायतो बरो भाव आमची जावं माद्र्यो भयण्यो जावं आमचे फादर जावं दुसरी ऑर्गनायझेशन जी आसात जे भायल्या फंडाचेर जी चलतात तांकां भरपूर मार येवपाक शकता. तर आमचो उलो आमच्या सरकाराक जे बिल जे ते अमेंडमेंट करूंक सोदतात ते ताणें बंद करचें, कित्याक हाजे उद्देशी जायतो बरो भाव जो आमचे आख्खे इंडिये भर चलता तो बंद जावंक शकता. आनी हे भावा उद्देशी जे बरेपण आमचे इंडियेक जावं आमच्या गोंयांत फुडें वेता ते घोडे बंद जावंक शकता. सो ताका लागून आमी मागता आमचे गोंयच्या सरकारा लागीं ताणें हे आमचे सेंट्रलाक विनंती करची आनी हे बिल अमेंडमेंट बंद करचें.